फायल जाला ताजेर कितें हे विश्वहिताच्या ऑफिसांच्यान फायली चोरी जावप ही नवीन गजाल न्हू. हेच्या पयलीं टायगर रिझर्वाचे फायली चोरी जाल्ले आनी कसले फायली तेन्ना काय आरजी काय ऑफिसान वचोंक ना ती, ना जाल्यार जे गांवांतले लोक काय ऑफिसान वचोंक ना. सो विश्वहिताची संवय आसा कितें जालें की फायली चोरले हें चोरले तें सांगपाक. सो तो सद्या फ्रस्ट्रेटेड आसा, तेची मानसीक संतुलन सध्या बरें ना. सो कितें ना कितें तरी घालपाक जाय लोकांचेर केसी पडपाक, आनी तो कितेंय घालूं. हेच्या पयलीं मेळावली लोकांचेर कितलेशेच केसी घातले, सगळे केसी भायर पडले, कितलेशेच लोकांक त्रास केले, पुलीस स्टेशनार व्हरून बसयले, दादागिरी केली आपली, लास्टाक त्याच लोकांकडे पांयां पडचे पडले. आतां ऑलमोस्ट तेका म्हणजे लिटरल तेका एक्चुअली पळचो पडलो, आपले घर सोडून पळचो पडलो, लिपोवन रावचो पडलो. आनी ही परिस्थिती असले केल्ले कारणान असली फटिंगपणां करता आंगान आसा म्हणून ती जाता. आनी ही फटिंगपणां सगळ्या लोकांक खबर आसा, कित्याक थंय सीसीटीव्ही आसा, पुलीस बसला. तुमकां सांगता जेन्ना लोकांक थंय सकयल हाडले, लोकांक तेंचे पर्सी बी बायलांचे आसले ते पासून सकयल हाडपाक मेळोंक ना. ते सुद्दां मागीर वचोन तेंच्या कडल्यान हाडून घेवचे पडले. जाल्यार फायली आनी खंयच्यान हाडटले. आनी कंटिन्युअस तुमचे दाराचेर पुलीस आसले, सकयल्या गेटीर पुलीस आसले, मदीं पुलीस आसले, वयर पुलीस बसलेले, सीसीटीव्ही कॅमेराज आसा, सगळें आसा. सो लोकांचेर एक सामान्य गोंयकाराचेर, स्पेशली एसटी समाजाच्या बायलांचेर आनी त्या भुरग्यांचेर हे चोरीचो आळ घालप, चोर म्हणून तांकां केस घालप, म्हणजे हें सगळ्यात व्हडलें पाप. आनी ताका ही सातेरी देवी पळयतली. आनी हांव मागता गांवांतल्या जल्मे कडेन की तेणे ह्या विश्वजिताक एक बरी बुद्धी दिवची, तेका तेजी तकली जाग्यार हाडची, म्हणून बरे गाराणे घालचे देवाक. कित्याक असले वायट बुद्धीचे मनीस जर आमच्या गोंयांत उरले आनी ते मिनिस्टर लेवलाचेर उरले जाल्यार गोंय आमचे दिसान दीस पाड पडटले. सो तेका बरी जर बुद्धी दिली जाल्यार आमकां अशे रस्त्यार येवचे पडचे ना आनी गोंयकारांचेर केसीय पडचे ना. गिऱ्याची हेल्थ आतां सध्या नाजूक आसा. उदळटेची सोनोग्राफी केला, आतां परतो वयतलो हॉस्पिटलात, ते कितें रिपोर्ट आहा कितें आहा ते पळोवपाक. बट सध्या डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो कंटिन्युअसली तेका मॉनिटर करीत आसा. सध्या तरी तेका सांगला 24 वरांनी फुडलें कितें आहा तें घेवया म्हणून. मागीर तुमकांय आमी अपडेट करतले जे हेल्थ रिलेटेड. पण हीज वीक, दोगूय जाण ते वीक जाल्ले आसा की तेंकां ते कळोंक ना, कित्याक थंय लोक आसताले, जोश आसतालो, मोटिवेशन मेळटालें. पूण हांगा आतां हॉस्पिटलान खाटीचेर दोगूच जाण थंय आसा, तेका लागून ते वीकनस फील जाता तेंकां. आनी 7 दीस कंटिन्युअस करप एक हो बॉडीक शॉक आसा. कित्याक कोणूय जेन्ना असली आंदोलन करता तेन्ना कितें आसता की तूं गव्हर्मेंटाक नाजाल्यार कोणाकूय ते वॉर्निंग दिता, एक डेडलायन दिता, बाबा ह्या तारखे मेरेन जर तूं करिना जाल्यार हांव स्ट्रायकार वयतलो, हंगर स्ट्रायकार वयतलो. आनी तो तेका लागून प्रिपेर करता. आनी हो प्रिपेर करपाक गिरीशाक टायम मेळना. सो बॉडी इज इन शॉक दोगांची तुज्याचेर तेची. सो तो रिकवर जावपाक मातसो टायम लागतलो. पूण आमी देवा कडेन मागता की बेगिनांतल्या बेगीन तेका घट कर, बिकॉज एसेंब्ली पावल्ली आसा आनी अभ्यास करपाक. The voice for Coin.